विमान असो मेळचो पूर्ण देश लेवलाचेर अशें काम केल्ले आयज ह्या डिपार्टमेंटाचो निवृत्त जाता. म्हाका खुशी आसा की तेंच्यांनी खरेंच आपलें समर्पण ह्या डिपार्टमेंटा खातीर दिल्लें आसा. ह्या सुवाळ्याच्या निमतान आमच्या मदीं आसा गोंय राज्य अग्निशमन दलाचे सन्मानीय संचालक नितीन रायकर सराचें हांव मना काळजांतल्यान स्वागत करतां. मंचार बसलेले अन्य मानेस्त गोंय राज्य अग्निशमन दलाचे डेप्युटी डायरेक्टर फायर राजेंद्र अळजणकर सर, तशेंच डेप्युटी डायरेक्टर एडमिन पुंडलीक परब सर, तुमचे मना काळजांतल्यान स्वागत. आयची सत्कार मुर्ती आमकां सगळे सन्मानीय आसा अशें एस्टेट डिव्हिजन ऑफिसर अजित कामत सर, तुमचे सुद्दां मना काळजांतल्यान स्वागत करता. आयचे सत्कार मुर्ती श्रीकांत के गांवकर आनी अशोक कुमार परीत, तुमचे मना काळजांतल्यान स्वागत. माचेर बसलेले डिव्हिजन ऑफिसर फ्रांसिस्को मेंडिस सर, श्रीपाद गांव सर, एस्टेट डिव्हिजन ऑफिसर बॉस्को फेरां सर आनी सेक्रेटरी ह्या नात्यान बसलेले दीपक सावंत, तुमचे सुद्दां मना काळजांतल्यान स्वागत. ह्या सभागृहांत जमलेले तेंचे सगळे कुटुंब, माझे कलीग ऑफिसर्स, ऑपरेशनल स्टाफ, टेक्निकल स्टाफ, एडमिन स्टाफ, तुमचे सुद्दां हांव मना काळजांतल्यान स्वागत करता. एक सांगपाक उमेद जाता की आयची सत्कार मुर्ती जी आसा आमची, पहिले सत्कार मुर्ती जी आसा असिस्टंट डिव्हिजन ऑफिसर अजित कामत सर, यांच्या बरोबर आमी सगळ्यांनी काम केलां. एक मेहनती आणि एक सर्वस्पर्शी म्हटल्यार जाता की सगळ्या विशयाचे ज्ञान आसलेले असे आमचे असिस्टंट डिव्हिजन ऑफिसर अजित कामत सर आपल्या कारकिर्दीत म्हणजे फायर फायटरा पासून ते एडिशनल डिव्हिजन ऑफिसर पर्यंत झेप घेतलेले, आपल्या कष्टांनी आपल्या मेहनतीन काम केले असे आयचे सत्कार मुर्ती असिस्टंट डिव्हिजन ऑफिसर अजित कामत सर. हांव गोंय राज्य अग्निशमन दलाचे सन्मानीय संचालक नितीन रायकर सराडे मागता की तांच्यांनी तेजो भोवमान करचो. सगळ्यांक पयलीं फ्लावर बुके दिवन डिव्हिजन ऑफिसर अजित कामत सराचो भोवमान करचो. सराडे मागता की सरांनी तांचो भोवमान करचो. सराडे मागता की त्याच बरोबर सरांनी तांकां शॉलूय भेटोवची. सगळ्यांनी मातशो मोठ्या संख्येन ताळयो मारच्यो. सरांनी विनंती करता की सरांनी तांकां यादस्ती खातीर डिपार्टमेंटल मोमेंटो भेटोवचो. दरवेळा आमी जे आपलें जें काम केलां तें वेलफेअर फंडाच्या वतीन सर्टिफिकेट दिली वयता. हांव सराडे मागता की तेंच्यांनी सर्वीस सर्टिफिकेट ती तांकां अजित कामत सराक भेटोवची. आणि निमणे कडेन आमी प्रत्येकाक दिवली अर्पण करता, म्हणजे अंधारा कडसून उजेडार व्हरपाची एक सिंबॉल अशी दिवली. हांव डेप्युटी डायरेक्टर फायर राजेंद्र अळजणकर सरा कडेन मागता की तेंच्यांनी आयची सत्कार मुर्ती अजित कामत सराक भेटोवची. थँक्यू सर. आयचे दुसरे सत्कार मुर्ती आसा श्रीकांत के गांवकर. खरेंच एक प्रामाणीक अशे ऑफिसर. एक याद जाता म्हाका की मे 2001 सालान एक मोठी दुर्घटना जाली आनी त्या दुर्घटनेत मोठो एक्सिडेंट जालो आनी आमचो स्टाफ अमर मांद्रेकर, दीपक गांवकर आनी प्रकाश गांवस हांकां संवसाराक ते अंतरलेले. अशी मोठी घटना त्या टायमार जाल्ली. म्हाका ते आजूनय याद जालें जाल्यार हें जाता. सो त्यातून जीव वांटून श्रीकांत गांवकर परते तांकां एक नवें जिवीत मेळ्ळें आनी ते आपलें पूर्ण जिवीत यशस्वीपणां प्रामाणीकपणान ताणें पूर्ण केल्या बद्दल तेंचें अभिनंदन. हांव राज्य दलाच्या संचालकाकडे मागता की तेंच्यांनी तांचो भोवमान करचो. सगळ्यांक पयलीं फ्लॉवर बुके दिवन तेचें स्वागत करचें. सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन ताळयो मारच्यो. सगळे मागता की सगळ्यांनी तांकां शॉलूय भेटोवची. त्या प्रमाणे डिपार्टमेंटल मोमेंटोय आपल्या जिवनाच्या यादस्ती खातीर रिटायरमेंट लायफ आसता आपली याद जावची ह्या निमित्तान एक डिपार्टमेंटल दिलो गेलो वयता. हांव सराडे मागता की सरांनी तांकां डिपार्टमेंटल मोमेंटोय भेटोवचो. गोवा फायर सर्वीस वेलफेअर फंडाच्या वतीन सर्वीस सर्टिफिकेट दिली वयता. हांव सराडे मागता की तेंच्यांनी सर्वीस सर्टिफिकेट भेटोवची.
निमणे कडेन हांव डेप्युटी डायरेक्टर फायर राजेंद्र हळदणकर मागता की ट्रेडिशनल लॅम्प आमी दिवली म्हणटा ती आयच्या सत्कार मुर्तीक श्रीकांत गांवकाराक भेटोवची. धन्यवाद सर. तिसरे सत्कार मूर्ती आसा आमच्या मदले अशोक कुमार परीत, एक यशस्वी प्रामाणीक आपले कार्य केल्ले अशें पूर्ण आपलें आयुश्य जे ज्या सेवे खातीर दिल्ले अशें एक अशोक कुमार परीत. हांव सरा कडेन मागता की तांचो भोवमान घडोवन हाडचो. सगळ्यांक पयलीं फ्लावर बुके दिवन तांचो भोवमान करचो. सरा कडेन मागता की सरांनी तांकां शॉल भेटोवची. आणि आमचे सगळ्यांचे यादस्ती खातीर डिपार्टमेंटल मोमेंटो सरा कडेन मागता की तेंच्या कडेन. सरा कडेन मागता की आपल्या जिवनान जे काम केलां फायर डिपार्टमेंटान ते यादस्ती खातीर एक सर्वीस सर्टिफिकेट भेटयता अशी ह्या आयच्या सत्कार मुर्तीक सर्वीस सर्टिफिकेट भेटोवची. निमणे कडेन हांव मागता डेप्युटी डायरेक्टर फायर राजेंद्र हळदणकर सरा कडेन की आयची दिवली जी आसा ट्रेडिशनल लॅम्प जो आयचे सत्कार मुर्तीक अशोक कुमार परीताक भेट दिवचो. थँक्यू सर. तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद. सगळ्या मानेस्तांक विनंती आहे की सगळ्यांनी आसनस्थ जावचें. आमकां आयज एक खोस भोगता आनी एक मनान दुखूय जाता की असले बरे ऑफिसर्स, बरे टॅलेंटेड ऑफिसर्स ह्या डिपार्टमेंटासून सेवेंतल्यान निवृत्त जाता. त्याच बरोबर तांकां शुभेच्छा दिता की तेंचे फुडले कारकीर्द बरी वचची अशें मनान दिसता. पूण तेंच्या आपल्या आयुश्यान जे कितें तेंच्यांनी काम केलां ते तेंच्यांनी आपले ह्या डिपार्टमेंटा खातीर सर्वीस दिल्या. हांव श्रीकांत गांवकारा कडेन मागता की ह्या सुवाळ्याच्या निमित्तान 1-2 मिनटां आमच्या मुखार आपल्या अनुभवाची दवरची. नमस्कार. हांव श्रीकांत अकी गांवकर, सब ऑफिसर. देव ताडमाळाक नमन करता तेजी जागा ही. आणि आज जवळ 40 वर्सां डिपार्टमेंटान सर्वीस करून आमी आज रिटायर जाता. त्या निमतान आमच्या मदीं आसा आमचे डायरेक्टर नितीन रायकर सर, तसेच डिप्युटी डायरेक्टर राजेंद्र हळदणकर सर, डिव्हिजनल ऑफिसर मेंडीस सर, तसेच श्रीपाद गांव सर, व्हिडिओ सर, बॉस्को व्हिडिओ सर, तसेच आता रिटायर जाता आमच्या बरोबर जॉईनी जाले आणि ते रिटायर वयता असे अजित कामत सर, तसेच माध्यमार आमचे ईडी दीपक सावंत. तर 40 वर्सां जाली आमी सर्वीस करता हांगासर. हांगा जेन्ना आमी जॉईन जाल्ले तेन्ना म्हाजे वांगडी हांगासर पळय सर, सर हांगा बसलो पेडणेकर वांगडा आमी जॉईन जाल्ले हांगासर. तेन्ना बिल्डींग आसली, ती बिल्डींग आतां ना. आमी जॉईन जाल्ले तेन्ना जी बिल्डींग आसली ती बिल्डींग हांगा सगळेंच नवें आहा. आनी फस्ट म्हाका दिसता बिल्डींगेन सुद्दां आमी फस्ट टायम हें फंक्शन फस्ट टायम आमी हांगा पावता. आमी हांगासून आमी ट्रेनीन जाल्या नंतर आमी पयली त्रिकूट आसा आमी अजून पयलीं स्टेशन आमचें दमण स्टेशनार थंयसर तेन्ना दमण स्टेशन आसलें तेन्ना गोवा दमण दीव आसलें आनी आमी थंयसरूय आमी बरी सर्वीस अशी
याद आसा मेजर कॉल जाल्ले थंयसर वापी इंडस्ट्रियल इस्टेट मेजर ते गुजरात स्टेटीक आसल्या कारणान आमकां ते वचपाक तशें डायरेक्ट परमिशन नासलें. आमकां कलेक्टराचें परमिशन घेवन थंय वयचें पडटालें आनी तेन्ना आमी सारकें ट्रेनींग करून फर्स्ट हाका थंय गेल्ले. आमकां ते कॉल येतकूच आमी तेन्ना यंग अशें आनी फायर फायटर सारके ट्रेन जाले न्हू. थंय वयतकूच आमी ते कंप्लीट जे हे आसले गोडावन म्हाका 7 काय 8 गोडावन मोठे आसले सारके रेल्वे स्टेशना कडेन. ते मेजर कॉल फर्स्ट आमी जॉयन जातकूच आनी ते कॉल आमी यशस्वी सामके हे केल्ले कंट्रोल केल्ले. आनी तेन्नाच्यान आमकां ते जे तेंचे हें आसलें पळय वापी जावं गुजरातचे तेंचे गोवा फायर सर्वीस म्हणटली तेन्ना फायर सर्वीस आसली ते तांकां कळयलें आनी आमकां ते सगळे एप्रिशिएट. मागीर आमकां कलेक्टरान परमिशन घेवचें पडटालें आमकां गुजराताक दुसरे स्टेटीन वयता. कलेक्टरान आमकां परमिशनूच दवरलें तुमी पयलीं फुडें वचात मागीर आमकां फाटल्यान आमकां कळयल्यार पुरो अशें येवन आमकां म्हणजे आमकां हें करून दवरलें. थंयसर जालें थंयसर आमी वेवस्थीत केलें आनी थंयसर कामत साहेब म्हणजे वांगडा आमी सगळे. थंयसर एक असो इन्सिडंट सुद्दां जाला दमण आसतना तो ड्रायव्हर ऑपरेटर आनी साहेबाचेर एकदां एक मातसो अटॅक जालो. साहेबाक खबर आसतली अटॅक म्हणजे मातशें भाचाभाची कशी जालें आनी आतां पांयचेर म्हणटा तशी येयली. थंयसर सुद्दां साहेबान तशें तांकां करून दवरलो. दमण सिटी ना आतां ती आमी हालीं पावूंक आमचे आतां पावोकूच ना. तेन्ना सुद्दां तेंच्यांनी हें केलां आनी तेजे बरोबर बरी सर्वीस आमी कामत साहेबा बरोबर म्हणजे जॉयन जाताना आमी आमच्या बरोबर कितें आमचें हें आसा जाल्यार मेन ताका म्हणजे बरें आमकां सगळें मार्गदर्शन बी करताले ते आमकां तेन्ना सुरवातीकच. मागीर थंयसून आमी दमण येयले. दमण आमी सॉरी दमणच्यान आमी ट्रान्सफर जेन्ना गोवा स्टेट हे जाली गोवा स्टेट जाली तेन्ना आमी म्हापसा आमी सर्वीस बरे भशेन तेन्ना आमच्या वांगडा परीस आतां रिटायर वचपी आहा तोय आमचे बरोबर आहा. थंयसरूय आमी बरें हे केलें आनी थंयसून मागीर म्हाका दिसता थंयसून कामत साहेब स्वताच्या हातूंत कोर्साक गेले. थंयसर आमचे कडेन 2 वर्सां कितें तरी हेका आसा स्वता तेंच्यांनी म्हाका दिसता डिपार्टमेंटले परमिशन घेवन नागपुराक वचून कोर्स करून येयले पयलीं. आनी आतां ते केल्या नंतर तांकां खबर आसली न्हू फुडें कितें तरी हें आसा नवीनूच. आनी आमी जॉयन जाले तेन्ना फक्त म्हाका दिसता 4 स्टेशनां ऑल गोवा 4 स्टेशनां आसलीं 85 मागीर सगळीं स्टेशनां ही मागीर जाले सगळीं आनी वेवस्थीत सगळें. आनी आतां एक प्रावड फील जाता कितें आतां फायर ब्रिगेड सगळीं यंग आसा. यंग म्हणजे सगळीं जी स्टेशनां जीं आसा ती सगळीं ऑफिसर इन्चार्ज आसा ते सगळे यंग आसा आनी ते कितें तरी फायर डिपार्टमेंटाक लागून बरें करता. दुसरें एक आतां सांगपाचें म्हणजे एक मेजर एक्सिडंट बरोबर तेणी सांगला. एक्सिडंट जालो 2001 तेन्ना मातसो म्हटल्यार खूबच प्रॉब्लम जालो म्हाका. वांगडी म्हाजे आमी 7 जाण आसले परेडी घेतात सकाळीं तेन्ना ऑन द स्पॉट 3 जाण त्या परेड एक्सिडेंटान हे जाले. वायट दिसलें कित्याक म्हाका खबर ना. म्हाका जवळ जवळ फॅमिली म्हज्या म्हाका एका म्हयन्यान म्हाका पळयला. हांव तेन्ना हॉस्पिटलान सारको हॉस्पिटलान म्हाका कांयच खबर ना. म्हाका तें कितें पेपरार कितें येता तें म्हाका दाखयनासलें कितें जाता तें म्हाका जातलें म्हणून. मागीर अशें करता करता इल्लो हें जालो. म्हाका दिसता हांव कुबडे घेवन म्हाजे सर्वीस तेन्ना बिचोले कुबडे घेवन हांव सर्विसेक गेले आनी म्हाका सगळे स्टाफ जे आसले ऑफिसर इन्चार्ज जे म्हाका मेळ्ळे त्या टायमार सगळ्यांनी म्हाका मदत केली. म्हणजे म्हाजे सारक्या आसल्या नासल्या कारणान सगळ्यांनी म्हाका तांकां हांव खरेंच मनानसून थँक्यू म्हणटा. सगळ्याक आतां जवळ जवळ 24 वर्सां जालीं एक्सिडंट जावन. जे म्हाका जे स्टाफ मेळ्ळा सगळो म्हाजो बरो म्हाका मेळ्ळा आनी ताका लागून हांव जी सर्वीस जी आतां डेट आतां केली म्हणटा ती सुशेगाद बरी भशेन. तेन्ना कितें जालें
साहेब तूं सायडीर राव आपूण पळयतात तूं फक्त आमच्या वांगडा यो अशें करून म्हणजे म्हाज्यान जायनासलें म्हणून तेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हाका जी मदत केली तांकां लागून खूब हांव तेंचे आभारीच म्हणपाचो आभारी आसा तेंचो. कालच आमचे वालपय वेलवेर तेंच्यांनी केलें काल सगळे स्टाफ सगळे स्टाफ येयले. राहुल साहेब सध्या तुजे कडेन च्या स्पेशल आसा तो थंयसर आनी संतोष गांवस काल सगळे स्टाफ येवन तेंच्यांनी म्हाका बरें रिसीव केलें आनी सगळे ते बी वयता तांकां मातशें हें जालें. परत हांगासर आतां पळयशी जाल्यार आमी जेन्ना जॉयन केलें तेन्ना जी बिल्डींग आसा ती ना सगळे नवे आसा सगळेच. म्हाका आतां बरें प्रावड फील जाता कित्याक आमी जे डिपार्टमेंटान काम करता त्या डिपार्टमेंटाचो मोटोच आसा वी सर्व टू सेव. कसल्या कामाक आमी सर्व टू सेव करतलो जाल्यार आमी तत्पर रावपाक जाय. आनी अशेंच ड्युटीक सुद्दां आज पर्यंत ड्युटी केल्या केन्ना ड्युटी कडेन हलगर्जीपणां करूंक ना. टायमार बायलेक सुद्दां मिसेस येयल्या म्हाजी तिका सकाळीं म्हाका बेगीन वचूंक जाय जेवणाचो डबो बेगीन म्हाका जाय अशें करून तेजे कडेन म्हणजे तुमकां खबर आहा एक जर काम हें करतलो जाल्यार फाटल्यान तेंचो सपोर्ट जाय पडटा बायलांचो. कित्याक सकाळीं उठल्या नंतर आमी ड्युटेक वयता 24 वरां ड्युटी म्हणटकच सकाळीं वयतना टिफीन जावं कितें घेवन 24 वरां म्हणजे आमी घेवन वयता. सो तीच पयली पासून आमकां संवय ती तिजे कडेन म्हाका दिसता. आनी जेन्ना म्हाका एक्सिडेंट जालो तेन्ना तेंचो सपोर्ट भुरगीं म्हाजी ल्हान एक जावपूच नासलें. एक्सिडेंट जाला तेन्ना एक धाकटे 3 वर्सांचे आनी एकटें जावंक नासलें. तेन्ना ते बायलेक खूब त्या टायमार त्रास भरपूर जालो. त्रास म्हणजे तुमकां खबर आहा एक ल्हान भुरगें आनी एक बिजी बरी जावंक नासलें. जुनान एप्रील मेन म्हाका एक्सिडेंट जाला जुलयान डिलिव्हरी जाली. म्हणजे कशी परिस्थिती आसली पळय हांव एकी कडेन ताका म्हाका हें करता जाल्यार कांयच करपाक अशें मेळनासलें. म्हणून म्हाका दिसता आयच्या ह्या घडीक मिसेस आहा म्हाजी मातशी सगळ्यांनी ताळयो करची. ताका लागून हांव अशी सर्वीस जी आसा म्हाजी बरी पासून करपाक शकलो. कित्याक खंय वयतालो म्हणजे ड्युटीक वयतालो परत कशें जातालें खंयसर प्रोग्राम बी जालो आमकां ना हांव येतलो म्हणून सांगता लोकांक सोडून पावना एडजस्ट ती करता कळ्ळें. अशें करून आतां आयज आमी रिटायरमेंटाक पावल्या सोडूं जायना. तुमी आतां सगळे यंग आसा बरे भशेन जी फुडली जी हें आसा ती करात. आनी हांव अजीत कामत सराक अशें मागता ताका फुडलें जें तेजें आयुश्य आसा तेणी आतां तुमकां खबर आहा टील डेट तेणी फायराक लागून फायर सिच्युएशनाक लागून फायर डिपार्टमेंटाक लागून जें काम केलां तें तुमकां तर खबर आहा. साहेब थंयसर दिसल्यात पुरो ग्रावंडाचेर जावं एनाउन्समेंट जावं हें तें सगळें तेजें काम. आनी प्रावड फील जाता कित्याक म्हाज्या बॅचचो एडिओ म्हणून आतां रिटायर वयता. परत एक दुसरो पेडणेकर आसा म्हाज्या वांगडा तो येसोबी म्हणून म्हाका इन्चार्ज आहा 2 स्टेशनां ताका आसा. म्हाज्या बॅचचे मनीस असो वयर पावस अभिमान दिसता. आनी तुमी बरे भशेन सगळे जे फुडले आसा ते डिपार्टमेंटाचें नांव राखपाक झडपाचें आनी बरें दिसता. तुमी सगळे यंग आसा आनी ते करतले इतलें सांगून म्हाजी 2 उतरां हांव सोंपयता. धन्यवाद श्रीकांत गांवकर. एक थोडक्यान ते आपल्या आयुष्याची एक खरी घटना घडलेल्यो तुमच्या फुड्यान मांडल्या बद्दल तुमचे देव बरें करूं. आयचे दुसरे सत्कार मूर्ती आसा आमच्या मदीं अशोक कुमार परीत. हांव परिताकूय मागता की तेंच्यांनी एक थोडक्यान आपल्या अनुभवाची 2 उतरां ह्या सभागृहा मुखार मांडची. सगळ्यांक नमस्कार. आज ह्या सुवाळ्या उपस्थित आमचे फायर डायरेक्टर सर, डेप्युटी डायरेक्टर राजेंद्र सर, एडमिन डायरेक्टर कुलदीप सर, डिविजनल ऑफिसर मेंदीस सर,
श्रीपाद सर, असिस्टंट डिव्हिजनल ऑफिसर, यशवंत सर, असिस्टंट डिव्हिजनल ऑफिसर, तसेच कामत सर, असिस्टंट डिव्हिजनल ऑफिसर, सेक्रेटरी दीपक, आदी सगळे आमचे सब सर, स्टेशन ऑफिसर, फायर फायटर, रिलीफ फायर सगळे हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव फायर सर्विसेक 86 सारको ट्रेनिंग करून पयलीं आमी डेली 86 जॉइन जालो आनी ट्रेनिंग करून म्हाजी ट्रान्सफर म्हापसा जाली कामत साहेब. कामत साहेबाच्या मार्गदर्शना खाली हांवें अशें काम केलें. कितें जालें, कामत साहेब फुडें आसतालो नाजाल्यार आमी शामू मांडवालो ते येयले जाल्यार ते कसले कॉल जे जावं आमी फुडें फाटीं ते आमी फाटीं काडटाले ते काम करताले. दुसरें आमकां जाल्यार कामत साहेबान आमकां म्हाका अशें दिसता म्हापसा सर्वीस करतना हांव कांय पळोवना. म्हापसा इतली पयस स्टेशन म्हाज्यान कशें जातलें, 8 वड्यार एक जाग्यार वयतालो. पूण कामत साहेबान खंय प्रोग्राम आसा खंय मिमिक्री करतालो आनी ऑर्केस्ट्रा हे थंय आमी वयतालो. आमी कामत साहेब प्रोग्राम आमी पळयताले येताले. मागीर एक नाटक केलें सुटी जाली फुडें स्टेजीर बसून आनी तिका आख्ख्या वर्सान ताळ्याचो कडकडप जालो सारको. आनी त्या टायमार कामत साहेब आपले फ्युचरा खातीर भायर सरलो आनी तेजी वाटचाल फुडली सुरू जाली. मागीर एक शामू एक प्रसंग असो येयलो, शामू नासलो, शामू सर ना आनी आमी उरले. कांदोळकर म्हणून एक आयलो, केळकर आसलो आनी ते जेवणा बसले. एक कॉल येयलें आमकां, इन्सिडंट जाला. कसलो इन्सिडंट आमी सांगना. तेन्ना प्रभाकर महाले म्हणून एक उमेर पेडण्याचो ड्रायव्हर आसलो. म्हाका म्हणपाक लागलो दोगूय एक्सिडेंट जाला न्हू, स्टेचर 2 जाण व्हरतली म्हणपाक लागलो. आनी आमी थंय गेले जाल्यार अलंकार थिएटरा कडेन ते इन्सिडंट जातलो. एक चाळ आसली आनी त्या चाळींतल्यान अशें उदक सगळें जे आयदनां कितें धुलें की वयता तें उदक सगळें तांबडी जाल्लें सारकें. आनी हांवें गेलो आनी उदक कुस्केलें एकदम रक्ताचें सामकें पाट येयलें सारकें. तेन्ना एक मर्डर केस आसली, 5 जाणां मारलेलीं. म्हाका मारले आसलो आनी हांव फुडें हात 10 जाणां त्या पळोवपाक पडलो. एकदम दारांतल्यान अशें पाट भायर सरलें आनी हांव फाटल्यान मारले सारको ते पळयना फुडें आख्खो हॉल जाल्लो. हांवें बी आनी ताका हाडले जाल्यार कितें जालें, ह्या स्टेशनार या म्हणलें आनी तें जुवारकर सर आसलो या येयले आनी ते दारान उबी गेली. सर म्हणलें ते जाला म्हणलें, ते मारला म्हणलें आनीक कत्तल जाला म्हणलें. जुवारकर सर रोखडोच गेलो, तुमी नाका म्हणपाक लागलो. जेन्ना ती बॉडी स्ट्रेचरींग हाडली पळय न्हू तेन्ना हांव भिल्लो ना, पूण म्हाले भिल्लो. तेन्ना तेमगे घराचे सगळ्या पाट्यान न्हिदले कडेन अशें सुरी पडली. ह्या मोटरसायकल घेवन कोण येयल्ली ना गेले नंतर ती केस कितें जाता खबर ना. आनी जेन्ना तेमी सगळी ब्लड वचोन अशें भरून दिताले आनी अशें आ जालें तेंचे. तेन्ना थंय पळयता आसतना म्हाका शामून हाडलो हाती धरून. तेन्ना हांव भिलो, त्या करून तेजेर भिल्लो ना. आनी म्हाका थंय 2 दीस हांव थंय भायर सरलो ना रातचो बी भिनून. आनी मागीर म्हाका शामून अरे घेवप ना अशें. आनी तेन्ना सावन म्हाजी भंय गेली आनी नंतर हांव केन्ना फुडें भिल्लो ना. हो सुरवातीचो इन्सिडंट आनी अशे इन्सिडंट खूब जाले. ते सगळ्यांक खबर आसतले, आयकले आसतले. तशें आमचे गिल साहेब म्हाका मेळ्ळो, कुडचड्या मेळ्ळो, मडगांव मेळ्ळो, काणकोण मेळ्ळो. गिल साहेबान इतलो सपोर्ट केलो. खंय कॉल जाले तुमी चला फुड्यान, खंय आसा पयलींच आसलो आपूण पावलो म्हणून पावतालोच कॉलाक. आनीक जेन्ना काबराल आसलो निलेश काबराल तेन्ना फॅमिली ती झाड मारपाची आयिल्ली. सर आपले कटर लायन हें करतालो, तुमी फक्त हें करा, तुमकां लावपाक कळना कटर आपूण लायता म्हणटालो. आनी काम करपाक पडना तें कटर लायता ज्या पद्दतीन तें झाड रस्त्याचे कडेक पडटालें तें आनी परत कट करचें पडना कितें. दुसरें म्हणल्यार म्हाका हो मेळ्ळो नामदेव परब सर मेळ्ळो, गांव सर मेळ्ळा, सगळे सगळ्यांक म्हाका बरें मार्गदर्शन मेळ्ळें. आनी हांव जास्त कांय सांगना, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज रायकर साहेबाक हांव रिक्वेस्ट करूं सोदतां, आमचें काणकोण स्टेशन सगळे मुवमेंट जाल्ले, सगळी फायल जाल्ली आमचें तें जालें ना. आनी आज सद्याक फक्त स्टेशन बरें आहा, सगळी बरें आहा, पूण फक्त ते एक प्रॉब्लेम आहा उदकाचो. ते उदकाचेर सद्या आमी एक प्रॉब्लेम सॉल्व केले जाल्यार काय प्रॉब्लेम ना, रावपाक सगळी सोय बरी आसा. तितली एक सदांच केली जाल्यार आनी कसलो प्रॉब्लेम ना. आनी ती सांगना तुमी सगळ्यांक देवान बरें आरोग्य दिवचें. देव बरें करूं. फरीद बाब, तुवें आपल्या अनुभवाची 2 उतरां सभागृहांत मांडली. आतां हांव विनंती करतां असिस्टंट डिव्हिजन ऑफिसर अजीत कामत सराक आपल्या आयुश्याची खूब गोश्टी आसतल्यो सांगपाच्यो, पूण थोडक्यान आपल्यो गोश्टी ह्या सभागृहांत मुखार दवरच्यो. सरा कडेन विनंती करतां.
माझे वयले माननीस डायरेक्टर फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसेस, डेप्टी डायरेक्टर फायर, डेप्टी डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन, डिविजनल ऑफिसर्स, असिस्टंट डिविजनल ऑफिसर्स, म्हजे वांगडी श्रीकांत गांवकार, अशोक परीट, हांगा जमिल्ले सगळे फायर फायटर्स, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह स्टाफ, अकाउंट सेक्शन, प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे वांगडी, इतलो तांचो आमचे मोग आसा, जाका लागून ते आज आमच्या मदीं हांगा हजर आसा. म्हज्या आयुश्याचे 2/3 लायफ जे आसा ते हांवें फायर सर्विसीक दिल्लें आसा. 60 वर्सांतली 40 वर्सां पेक्षा चड, म्हणजे 40 वर्सां 4.5 म्हयने जवळ जवळ अग्निशामक दलाक लागून हांवें दिल्लें आसा. मनीस जल्माक येता, आवय बापूय ताका वाडयतात, ल्हानाचो व्हड करतात, शिक्षण दितात, आनी मागीर तोच मनीस आपल्या पांयार उबो रावता आनी आपली खंयची तरी एक वाट धरता आनी त्या वाटे वयल्यान स्वताच्या पांयाचेर चलपाचो प्रयत्न करता आनी तो फुडें सरता. केन्ना ताका खूब आडमेळी येतात वाटेर, पूण तो आपली जिद्द सोडना. अशाच प्रकारचे कितें तरी जीवन म्हज्या वाट्याक आयिल्लें. म्हाका खूब इच्छा आशिल्ली एक सिव्हिल इंजिनियर जावपाची. ताका लागून हांव म्हजें SSC जातकूच हांवें 12वेचें शिक्षण सायन्सींतल्यान घेतलें. पूण कर्मधर्म संयोगान 12वी म्हजी क्लियर जायनासतना उरली एका सब्जेक्टान, आनी परत हांव इंजिनियरिंगाक एडमिशन मेळटलो जाल्यार तेन्ना अशें आशिल्लें की सगळे सब्जेक्ट घेवन परतून बसूंक जाय. एक सब्जेक्ट घेवन परत तो पास जालो जाल्यार परते तुमकां इंजिनियरिंग किंवा मेडिकलाक एडमिशन मेळनाशिल्लें. तेन्ना 2च कॉलेजां, एक इंजिनियरिंग गोवा इंजिनियरिंग कॉलेज आनी एक गोवा मेडिकल कॉलेज. आनीक ऑप्शन्स कांयच नाशिल्ले. अशें म्हणून सगळे सब्जेक्ट घेवन परतो बसलो आनी परतोय म्हजो पयल्या हाका जो सब्जेक्ट क्लियर जाल्लो तो दुसऱ्या हाका एटेम्प्टाक सगळे सब्जेक्ट घेवन बसतकूच तो उरलो. आनी अशे तरेन हांवें थंय मागीर तो 12वी सायन्साचो नाद सोडून दिलो. आनी जो सरळ रस्तो चलतालो त्या रस्त्याक एक आडमेळी दुसरो रस्तो आयिल्लो जो सांतिनेज ताडमाडा कडेन पाविल्लो. तो रस्तो हांवें धरलो आनी हांव ह्या अग्निशामक दलान नोव्हेंबर 1984 सालान डेली वेजीसान फायर फायटर म्हणून हांवें एंट्री केली. श्रीकांत गांवकारान सांगलां की आमी बरोबर ट्रेनिंग केलें. बरे वायट खूब अनुभव आसा, पूण तसो तेजो सगळेच जर तुमकां सांगतलो जाल्यार म्हाका दिसता 3 वरांचो एक पिक्चर जातलो. ट्रेनिंग आमी पयली डेली वेजीस ट्रेनिंग केलें. आमकां रेग्युलर करिना जालें. आमकां रेग्युलर करिना जातकूच मागीर आमी रिक्वेस्ट केलें. तेन्नाचे आमचे डायरेक्टर डॉक्टर PK जॉन आशिल्ले, तांकां रिक्वेस्ट केलें. पुणून तांणी कांय आडमेळी घेतली. कांय ऑफिसर तांणी धाडले आमचे मदीं आनी सांगलें की आमी तुमकां रेग्युलर करना, तुमकां वचपा जाय जाल्यार तुमी वचात सोडून. आनी आमी सगळे जाण तयार जाले, आमी वता म्हणून सोडून. आनी ताजे उपरांत 8 दिसांनी आमकां ऑफर लेटर दिली आनी ताजे उपरांत 8 दिसांनी आमकां रेग्युलरायज केलें. म्हणजे ही सुद्दां एक आमचो अनुभव. ताजे उपरांत हांव दमण ट्रान्सफर जाली म्हजी पणजेच्यान. दमणच्यान हांव म्हापसा आयलो आनी एक दीस असोच म्हाका एका नाटकाक एका एकांकिकेन पयलें बक्षीस मेळिल्लें वास्को सड्यार. आनी त्या बक्षीस घेवपाक लागून हांव 1989 ते बक्षीस घेवपाक लागून हांव वास्को सड्यार गेल्लो. बक्षीस वितरण जावपाक मातसोसो उशीर आशिल्लो म्हणून तांचे सायडीकूच तांचें वाचनालय आसा, लायब्ररी. त्या लायब्ररीन बसलो आनी टायम्स ऑफ इंडिया वाचपाक लागलो. त्या टायम्स ऑफ इंडियाचेर एक एडवर्टीजमेंट आयिल्लो नॅशनल फायर सर्वीस कॉलेज नागपूरचो, जातून सब ऑफिसर
एज अ प्रायवेट कॅन्डिडेट सब ऑफिसर वचपाक ताची एंट्रन्स एग्जाम आशिल्ली आनी तेन्ना कांय ना, मोबायल ना, हें ना, झेरॉक्स ना सारकें. तांचे परमिशन घेतलें आनी हांवें तो तितलोच पेपर कापून हाडलो, तो फॉर्म टायप केलो सारको, तो फॉर्म भरलो, धाडलो. ताजे उपरांत हांव एंट्रन्स एग्जाम मुंबय वचून हांवें एंट्रन्स एग्जाम एपियर केली. आयज म्हाका याद जाता आनी हांव खूब उपकारी आसा आमचे आदले डायरेक्टर डॉक्टर पी.के. जॉनांचो. डॉक्टर पी.के. जॉन हांणी जर म्हाका तेन्ना जर हात दिवन वयर काडून आशिल्लो जाल्यार आजूय हांव म्हाका दिसता एक एसएफओ लेवलाक आसतलो आशिल्लो मॅक्सिमम. डॉक्टर पी.के. जॉनाचे हांव खूब उपकार मानता, कित्याक तर म्हाका सीट मेळोवन दिवपाक तांणी प्रयत्न केलो नॅशनल फायर सर्वीस कॉलेजींत. आनी ताका लागून आज हांव जो कितें आसा ह्या डिपार्टमेंटान म्हाका खूब नांव दिलें. ह्या डिपार्टमेंटाचो हांव उपकार केन्नाच विसरूं शकना, कित्याक हें डिपार्टमेंट म्हणून हांव नाल्यार म्हाका एक आम आदमी म्हणून कोण तरी वळखतले आशिल्ले. ह्या डिपार्टमेंटान म्हाका जितलें भरून दिलां हे फाटले 40 वर्सां तें हांव उतरांनी परगटावंक शकत ना. हांव सगळ्यांक तुमकां सांगूंक सोदतां, ह्या डिपार्टमेंटान एक्चुअली म्हाका कांयच शिकोवना. हांगा डिपार्टमेंटांतल्या मनशांनी म्हाका कांयच शिकोवना, हें म्हाका डिपार्टमेंटान शिकयलां. परतून हांव उल्लेख करता डॉक्टर पी.के. जॉनांचो, आदले डायरेक्टर अशोक मेनन. हांणी म्हाका कांय शिकोवना, पूण तांणी म्हजेर जबाबदाऱ्यो घाल्यो, रेस्पॉन्सिबिलिटीज दिल्यो म्हाका. ही रेस्पॉन्सिबिलिटी तुजी, हें काम तुवें करपाचें. तातूंतल्यान हांव शिकूंक पावलो. हांव फक्त बेश्टो खुर्चेर बसलो ना, हांवें बुक्स ओपन केले, कोड्स ओपन केले, स्टँडर्ड्स ओपन केले, ते वाचले, ते रेफर केले. म्हाका इतलें सुद्दां सांगन दिसता की गोंयाचे जे फायर कन्सल्टंट्स आसा तांकां सुद्दां हांवें एज पर कोड ऑफ प्रॅक्टीस, एज पर द स्टँडर्ड्स, एज पर नॅशनल बिल्डींग कोड कितें स्टॅट्युटरी रिक्वायरमेंट्स आसा, नॉर्म्स कितें आसा, हें हांवें कन्सल्टंटांक हांवें शिकयल्लें आसा. शिकयल्लें इन द सेन्स ते म्हजे म्हऱ्यान येवन बसताले, तांकां जाणा जावपाक लागून तांकां खंयची बिल्डींग कितें वास्तू डिजायन कशी करतले जाल्यार तांकां कितें रिक्वायरमेंट आसा. सो म्हाका कोणें शिकयलें ना. त्या खातीर हांव तुमकांय सांगूंक सोदतां, तुमकां कोण शिकोवचो ना, तुमी स्वता जावन बुक्स ओपन करात आनी शिकात. 1993 हांव मागीर जेन्ना कोर्स करून येतकूच, सब ऑफिसर कोर्स करून येतकूच 1993 म्हाका एसिस्टंट स्टेशन फायर ऑफिसर म्हणून अपॉयंटमेंट केली. ती सुद्दां अपॉयंटमेंट इतली आशिल्ली की एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज म्हाका परते रजिस्टर करचें पडलें नांव. थंयच्यान एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजांतल्यान हांगा नांवां डिपार्टमेंटाक रेफर केली. म्हजी प्रॅक्टिकल एग्जाम जाली, म्हजी थियरेटिकल एंट्रन्स एग्जाम जाली. एक्चुअली म्हजे कडेन सब ऑफिसराचें क्वॉलिफिकेशन आशिल्लें, तरी सुद्दां म्हज्यो सगळ्यो ह्यो टेस्ट जाल्यो परत्यो आनी म्हाका एसिस्टंट स्टेशन फायर ऑफिसर म्हणून अपॉयंट केलो. ताजे उपरांत 1997 म्हाका स्टेशन फायर ऑफिसर करंट म्हणून पोजिशन दिलो, विदाउट मॉनिटरी बेनिफीट स्टेशन फायर ऑफिसर. ते 1997 ते 2002 पर्यंत 1 जानेवारी 2002 म्हाका स्टेशन फायर ऑफिसर रेग्युलर प्रमोशन दिलें. ताजे उपरांत 2014 सालांत म्हाका गव्हर्मेंटान एसिस्टंट डिव्हिजनल ऑफिसर ऑफिशिएटिंग म्हणून म्हाका रावपाक ऑर्डर काडली. आनी 2023 म्हाका एसिस्टंट डिव्हिजनल ऑफिसर रेग्युलर दिलो, म्हणजे रिसेंटली 2 वर्सां अजून जावंक ना. पूण सांगपाक म्हणल्यार 1997 ते 2023 अशी जवळ जवळ 25 ते 26 वर्सां हांव स्टेशन फायर ऑफिसरूच आशिल्लो. फक्त रेस्पॉन्सिबिलिटीज आनी ड्युटीज ह्यो 10 वर्सां हांवें एसिस्टंट डिव्हिजनल ऑफिसराच्यो केल्यो तातूंतल्यान. पूण तरी आसतना हांव खूश आसा, कित्याक जशें हांवें पयलींच सांगलें तुमकां, म्हाका ह्या डिपार्टमेंटान भरपूर दिलें, भरभरून दिलें, नांव दिलें,
डिपार्टमेंट हें आशिल्लें, ह्या डिपार्टमेंटान हांव आशिल्लो म्हणून आज म्हाका लोक वळखतात. विलासान म्हाका पयर जेन्ना एन्युअल इन्स्पेक्शन परेड आशिल्ली तेन्ना म्हणपाक तूं मार्चान रिटायर, आपल्याक खबर आसा, डेटूय आपल्याक खबर आसा, पूण म्हणपाक फक्त टायम सांग म्हाका, कित्याक आपल्याक घेवपूच जाय म्हणून. हो मोग आतां म्हाका एका दिल्लीच्यान फोन आयिल्लो, आमकां आपोवना फंक्शनाक. हांवें म्हणलें भैया मैं ही आता हूँ दिल्ली में, आप वहां पर फंक्शन करो. गोंयांतूच न्ही तर गोंया भायर सुद्दां भरपूर लोक हांवें जोडलेले आसात आनी हीच म्हजी, हांव म्हणटा जे जोडलेले आहा लोक, हीच म्हजी कमाई. तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद. म्हज्या स्टाफा बद्दल सांगपाचें म्हणल्यार म्हजे फाटले 40 वर्सां भितर म्हाका जितले जितले स्टाफ मेळ्ळे सगळे रँकांतले, रायट फ्रॉम द रँक ऑफ डायरेक्टर टू द रँक ऑफ फायर फायटर, मल्टीटास्किंग स्टाफ, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह स्टाफ, सगळ्या बरोबर हांवें काम केलें, बरे भशेन काम केलें. जे जे जाग्यार तांकां टोकूंक जाय आशिल्लें थंय टोकले बी, जे जे जाग्यार तांकां गायड करूंक जाय आशिल्लें थंय गायडूय बी केलें, आनी जे जे जाग्यार तांचे कडच्यान कितें शिकूंक जाय आशिल्लें तेंय हांवें शिकून घेतलें. आयज पर्यंत हांवें म्हजे कडेन आशिल्लें ज्ञान ह्या फिल्डांतलें सकयल पर्कुलेट केल्लें आसा, दिल्लें आसा. आनी हांव सगळी यंग ब्रिगेड आसा आमची आतां सद्या, हे यंग ब्रिगेडी कडेन मागता की तुमचे कडेन जें ज्ञान आसा तेंय बी तुमी अशेंच पर्क्युलेट करात, सकयल दियात, फुडें दियात. ज्ञान जितलें आपूण पसरयतात तितली सरस्वती तुमचेर चड प्रसन्न जातली. म्हाका दिसता हांव चड उलयलो, तुमचो चड वेळ घेता अशें दिसता. फक्त आवडते घेता आसतना इतलेंच सांगूं शकता, सर ह्यान फुडें जर म्हजी ह्या डिपार्टमेंटाक गरज पडली कसल्याय बाबतींत, कित्याय खातीर, जाल्यार हांव म्हजो निमणो श्वास आसा मेरेन ह्या डिपार्टमेंटाक लागून केन्नाय हांगा येवंक शकता, कसलीय म्हजी गरज पडली. तशेंच म्हजें एक मिशन आसा की फायर फायटिंगा बद्दल, फायर सेफ्टी बद्दल आमी खुबशे अवेरनेस ट्रेनिंग प्रोग्राम्स बी खुबशे करतात, पूण तरी आसतना अजून आमची कम्युनिटी फुल्ली तशी ट्रेन्ड ना. सो योग्य प्लॅटफॉर्म मेळत जाल्यार हांव म्हज्या रिटायर्ड लायफान भितर फायर सेफ्टी अवेरनेस आनी ट्रेनिंग प्रोग्राम करपाचें हांवें थारायिल्लें आसा. आनी म्हाका जर गरज आसली जाल्यार हांव डायरेक्टर सराक रिक्वेस्ट करतलो की केन्नाय समज जर हे डिपार्टमेंटाचे लोक जर लागले जाल्यार म्हाका मदत करची. आनी म्हजे जे रिटायर्ड लोक आहात तांकांय बी हांव इनवॉल्व करून घेवपाचें चिंतता, कित्याक खुबशे आमचे रिटायर्ड लोक आसात आज, पूण एक्सेप्ट म्हाका दिसता एक एसपी पाळणी सोडलो जाल्यार बाकीचे आनी कोण अशें कांय खंयच्या हातून इनवॉल्व ना. सो म्हजी एक इच्छा आसा की ह्या रिटायर्ड लोकांक सुद्दां एक खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म दिवन तांकां खंय तरी इनवॉल्व करपाचें आनी एक ट्रेनिंग करपाचें, जानी की आमची कम्युनिटी जी ट्रेन्ड आसतली. कित्याक अशें म्हणटात की अ ट्रेन्ड कम्युनिटी कॅन फेस द डिजास्टर देन अ अनट्रेन्ड कम्युनिटी. सो हें एक म्हजें एक मिशन आसा. हांव देवा कडेन मागता की देवान म्हाका साथ दिवची हेल्थ वायज हे सगळें हें कंप्लीट करपाक जाय. तुमचे सगळ्यांचे आशिर्वाद आसतलेच, हातून कांयच दुबाव ना.
हे डिपार्टमेंटाक लागून, डायरेक्टरेट ऑफ फायर अँड एमर्जन्सी सर्विसेसाक लागून हो म्हजो निमणो सल्यूट. जय हिंद. देव बरें करूं सर. आपल्या अनुभवाची उतरां ह्या सभागृहांत आमकां दवरल्या बद्दल खरेंच हांव ह्या मनशार रावन सगळ्यांक आव्हान करतां की सरान जें कितें सांगलां, जें नॉलेज कितें जें आसा ती सगळ्यांनी आत्मसात करची, जेणे फुडलें आयुश्य जें आसा, फुडल्या डिपार्टमेंटाचें जो एम जें आसा, मिशन जें आसा हें सक्सेसफूल जातलें. कित्याक वाचाल तर वचाल अशें म्हणटा, वाचल्या शिवाय कांयच जायना. सगळ्यां कडेन विनंती आहा की सगळ्यांनी सरांची उतरां ही प्रत्येकान आपल्या मनान दवरची आनी प्रत्यक्षान ती आत्मसात करची अशें हांव विनंती करतां. 3 जाण आयज आमचे सत्कार मुर्ती रिटायर्ड जाता, पूण तेज्या बरोबर काम केल्ले खूब जाण ह्या सभागृहांत आसा, माचेरूय बसलेले आसा. हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता की आमच्या पैकी कोणी एक माचेर येवन आपलो अनुभव शेअर करपाक कांय हरकत ना. Good morning, everyone. Respected Director Sir, Sri Nitin Raikar, Deputy Director Sir, Rajan Haldankar, Divisional Officers, Mahendis and Sripal, Deputy Director Administration, Kondali Farab, Sapayani, Ajit Kamal, Ashok Kumar Parit, and Srikant Gaonkar, and Head Clerk Deepak Sound and Bosco Ferram, Assistant Divisional Officer. I am here with heavy heart, thinking that we will miss the presence of Sri Ajit Kamat in this department. He was the pillar, the source of strength of this department. He was a multi-talented personality, an actor, singer, orator, and above all, he was a great entertainer. He had a great insight of all fire subjects, like fire prevention, fire protection, fire suppression, even administration. It's very difficult to fill issues. He was like Amitabh Bachchan of our department, or Sachin Tendulkar for that matter. He had spent almost 40 years of service with responsibility. See, our department is not like any other department. Like, we run towards the danger where others run away. Our firefighting or rescuing operations or rescuing people is not just an easy task. It's not just a job. It's a calling. Okay? It's required. It demands courage, sacrifice, and above all, a heart that values the life. He was our inspiration, a mentor, a guide, and a supporter. Thank you, sir, very much for your support and help. I wish him a long, relaxed, tension-free, and a great second inning of his life. Okay, then Ashok Kumar Parit. He is a cool, calm customer. तुम्ही पळयता अशें दिसता तो वाघ. तो आसतालो केन्ना कॉलाक गेल्लो, कॉला वयता हांव विचारतालो कोण कॉलाक गेलो, ते सांगताले परीट गेला, मोठे गेला बारके गेले.
ती दोग जावन बरें आसताले. एक मोठे एक जण कामत साहेबा भाशेन, बाबूसाव परे आनी हो म्हजे भाशेन बालकालो. ओके, आनी जायते इन्सिडंट, जायती कॉलां गेले ताणें म्हजे बालको, रेस्क्यू जायती, बॉडी घेवन जायती काडल्या. आनी एक इन्सिडंट असो जालो रातचो. एक बेनावली एक मोनेगे बार म्हणून आहा थिंगा जंक्शनाचे दीस, थिंगा ऊस पेटलो. आनी ऊस पेटलो म्हणजे ती बारूय आहलोली आनी येवदान तेंची पेट्रोल विकताली. पेट्रोल मुखार देरांतूच चाललोलें व्हडलें. तेंचें कितें जालें आनी ती बायल तेच्या भितर आहलोली आनी तेचो घोवूय थिंगा भितर आहलोलो. आनी तो हीट तुमी जाणा पेट्रोलियम प्रॉडक्ट म्हटलें इट्स अ ट्रेमंडस हीट विदीन अ फ्रॅक्शन ऑफ सेकंड. सो इतलो ऊस ब्लास्ट जालो आनी ती थिंगाच लासली दोगांय. जेन्ना फोन आयलो परब साहेबालो. परब साहेबा थिंग साकून फोन केलो. परब साहेब म्हणलो आपण फोन नाका, आपण कोणा नंबर इंचार्ज गिर म्हणून आहा म्हणून ताका पळय. हांव धांवले सगळे आनी हें उज्या घातले. हें तुका पळयता विचार करतालो. चर्चिल आहलोलो. चर्चिल अरे तुमगे सगळे लेट येयली म्हणजे लेट ऊस सो इतलो असो ऊस पेटला तो. सो इतले फ्रॅक्शन ऑफ सेकंड आमी कॉल दिला आनी इमिजिएटली पावले सर. आनी आमचे बेस्ट ऑफिसर तुमच्या मुखार थिंगा आहा. ओके, एन श्रीकांत तो म्हाका तितलो मेळ्ळो ना. म्हळ्यार इज वेरी वेल डिसिप्लिन. ओके, आय विश यू ऑल द हॅपीनेस ऑफ दीस वर्ल्ड. थँक यू. थँक्यू वकील साहेब. ही 2 उतरांनी सभागृहाक मातशें हांसूंक लायलें. अशें कांय ना की सभागृहांत बसलेले मंचार बसलेले सुद्दां आपलो अनुभव व्यक्त करूं शकता. म्हणजे म्हाका आणखी कोण आसा जाल्यार तेंच्यांनी माचयेर येवन आपलो अनुभव व्यक्त करचो. I think it's good afternoon now. So very good afternoon to one and all. Respected Director Sir, Sir Nitin Raikar, Deputy Director Fire Sir, Rajendra Haldankar, Deputy Director Admin Sir, Pundalik Parab, Divisional Officers, Sir Francisco Mendes, Sir Shripad Kawas, Assistant Divisional Officer, Sir Bosco Ferrao, our Head Clerk, Deepak Sawant, and our retiring officers, our dear Assistant Divisional Officer Sir Ajit Kamath, our Sub Officer Sir Ashok Kumar Parith, and our other Sub Officer Sir Shrikant K. Gaonkar. Retirement is the end of an old chapter and the beginning of a new adventure. It is a fond farewell and wishes for a wonderful future ahead. It is a blank sheet of paper and a chance to redesign your life into something new and different. On behalf of the administrative section, I take this opportunity to say a few words. Firstly, I would like to speak about our ADO, Sir Ajit Kamath. I congratulate Sir Ajit Kamath for his hard work and success he has attained throughout his 40 years of service in this department. He has always handled any type of work willingly and with a great smile. He has been the tallest officer I have known for all the 18 years of service that I have given here. And not just the tallest person, but the tallest person with a very smart and a dashing personality. He is not just the tallest person in size, but the tallest structure of this department. He has always been supportive. Besides work, he has been very good and kind-hearted with a very good sense of humor. He's always been very jolly and fun to be with, especially when we had our office picnics. He's very multi-talented, as my friend Officer Gill said. He's a good actor, a good singer, and he would always portray his talents when we had our picnics, and it was fun to have you, sir, with us.
he always initiated a picnic, and because of him we had many office picnics in lovely places. There's a lot of things to talk about Sir Ajit Kamath, and the list is too big. Overall, I would thank you, sir, for all your hard work, dedication to this office, and for being a very good friend to all of us. Secondly, I would like to talk about our sub-officer Ashok Kumar Parith. I've had an opportunity to work with him in Margao when I was posted in Margao. He's like my friend Officer Gill said, he's very cool. I would add to that, he's a very sweet and loving person, very responsible. He never shouted at anyone, very down to earth, and you would tell him something and the work is done. And he's always been good to the staff beside his work, and overall a very hard-working person. Our other sub-officer, Shrikant K. Gaukar, I have not got much opportunity to work with him, but I used to prepare his salary bills, so I know him because of that. And as far as I know, his approach has been also very sweet, kind, and down to earth, and very responsible and hardworking. So from this day onwards, I wish all of you all our 3 officers, that this is a chance for you all to redesign your life into something new and different. Wishing you all a very happy retirement life, full of good health, happiness, new opportunities and friendship. May this new chapter of your life be full of wonderful surprises. May you find joy in remembering your past success and happiness in pursuing new hopes and plans. May you find rest and challenge, quite an adventure. May you be sustained by the achievements of your work life and inspired by the possibilities of what lies ahead. May you allow yourself to experience silence and rest, and may you open yourself to new music that may emerge from that silence. In the end, it's not the years in your life that matters, but it's the life in your years that count. Once again, I wish you all a very happy retirement life. Also wish your families present here, congratulate them, and thank you once again for everything, and thank you for giving me this opportunity to say something. Thank you once again. थँक यू रश्मी. आनी कोणाक कितें उलोवपाचें आसा जाल्यार माचयेर उलोवपाक कांय हरकत ना. हांव गोंय जगनीश समग्राचे आयच्या सोहळ्याचे मुखेल सोयरे सन्माननीय संचालक नितीन रायकर सारे मागता की ह्या सभागृहाक संबोधीत करचें. All the dignitaries on the dais, Goa Fire Service Welfare Fund committee members, all the staff of Directorate of Fire and Emergency Services, and the print and electronic media. Today, we gather here to honor and celebrate the remarkable service and dedication of 3 esteemed officers of the Fire and Emergency Services. Sri Ajit Kamath, Assistant Division Officer, Sri Ashok Kumar Parith, Sub-Officer, and Sri Shrikant Gaukar, Sub-Officer. As they step into their well-earned retirement, their combined years of service amount to over a century of unwavering commitment, bravery, selfless dedication to the noble cause of the saving life and property. Sri Ajit Kamath has served an outstanding tenure of 39 years, 11 months, beginning his journey as a firefighter on 9th of April 1985. His perseverance and commitment saw him rise through the ranks, becoming a washroom operator
in 1990, a sub-officer in 1993, station fire officer in 2002, and finally achieving the prestigious position of assistant division officer in May 2023. His contribution across the 5 stations, Panaji, Mapsa, Vasco, and Ponda, have been invaluable, leaving behind a legacy of courage and excellence. Beyond his professional achievement, Sri Kamath is also a talented singer and actor, adding vibrant culture dimension to our department. His mentorship and leadership have inspired many, shaping of careers of young officers and enhancing the efficiency of the service. Shri Ashok Kumar Parit has dedicated 39 years to the fire and emergency services, starting his career as a firefighter in 1986. Through his unwavering dedication and perseverance, he was promoted to leading firefighter in 2006 and later to sub-officer in 2014. His services across the station, Kankon, Panaji, Mapsa, Margao and Kursode has been marked by reliability, commitment and an unyielding resolve to ensure safety. Sri Parit's hard work and dedication have not only safeguarded lives but have also served as an inspiration for many within the department. His contribution will always be remembered with a deep respect and appreciation. Srikant Gaonkar, with 39 years, 11 months and 22 days of exemplary services, Srikant Gaonkar began his career as a firefighter on 9th of April 1985. His resilience and commitment to duty led to his promotion to leading firefighter in 2006 and later as a sub-officer in January 2024. Having served across Bicholi, Panaji, Ponda, Vasco and Kundai, Sri Gaonkar has been a pillar of strength and discipline in every role he undertook. His ability to remain calm in the face of danger, his mentorship to junior officers and his unwavering dedication to duty have left an enduring impact on the department and the community at large. As we bid farewell to these distinguished officers, we express our deepest gratitude for their invaluable contribution to the fire and emergency services. Their courage, leadership and commitment to duty have been exemplary, and their legacy will continue to inspire generations to come. While we will be undoubtedly miss their presence in the department, we take a solace in knowing that their teaching, values and contribution will always remain with us. On behalf of the entire fire and emergency services fraternity, we extend our warmest wishes to Sri Ajit Kamath, Sri Ashok Kumar Parit and Sri Srikant Gaonkar for a happy, healthy and fulfilling retirement life. Thank you all for your services, your dedication and your unwavering commitment to the safety of others. May this new chapter of life bring you joy, relaxation, cherished moment with your loved ones. Thank you so much. Jai Hind.